Welcome back to Goa News. Tension rises over religious rituals at the Sakleshwar Devasthan anniversary, leading to protest outside the Valpur Deputy Collector's office. Deputy Collector Pallavi Mishra warned that those defying orders will be arrested. The Gavlan festival and the upcoming 2 days week will remain closed. पाच जण आम्ही असले म्हणतात पोलीस 5 जण असले जाल्यार एका फोनात आणि आपू शकता असले न्हू कोण दिले कित्याक धावता का ना दिसता आमकां येता वयता बशी घेवन धावता काडले एका आपल्याला कित्याक फोन उरोवपूच जाय फाल्यां आमचो सप्ताक फाल्यां सप्ताक आनी सप्ताक सो ते बी आमकां मंजूर ना पूजा करूंक जायना आनी पूजा करूंक जाय पूजा चार जाणांक भितर आपयली सो आमी दोन जेंट्स 2 लेडीज भितर गेल्ली आमच्या सो तेन्ना आमी जी नांवां दिल्ली जे आयज वायलेशन केलां तेंची आमी नांवां दिल्ली तांकां अरेस्ट करता अशें आश्वासन दिलां आमकां. दुसरी गजाल आमचे फाल्यां आनी परवाचे प्रोग्राम आसा ते बी होल्ड करून दवरता म्हणून आमकां आश्वासन दिलां आनी जो पर्यंत आमचें सॉर्ट आउट जायना तो पर्यंत देवळाक लॉक दवरता. आमकां एक्चुअली लॉक नाका आमकां आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक जाय. आमचे जे पेंडींग इश्यूज आहा न्हू ते क्लियर जावंक जाय. पळय सप्तकाक विशू वाडलो आमचो एका दिवजां तेन्ना आमी दिवजाक विशू सगळे पळय 9 जाण म्हणजे 12 जाण मेळोन कलेक्टर मामलेदार पिया सगळे मेळोन डिस्कस करून आमी ते सटल केले आनी दिवजाची परंपरा केली. त्यो गोश्टी करून ते हेचेर रावोंक ना गोश्टीचेर रावोंक ना. आमी तांकां कितें सांगलें पळय देवळांतली परंपरा सांगणें जे कितें पौल कितें आहा पळय ते ज्यो गांवकार राडे मेळोन करताले आनी 9 जाणां मानकारी आमी एकलेच अशें म्हणना सगळ्यांनी मेळोन करचें आनी ती गोश्टी जाल्यो आनी दुसरे दिसा ते चेंज जाले आनी ह्यो आयज गोश्टी कलेक्टरान करून सुद्दां स्वता एकल्याकच करूंक दिले. मागीर तेचेर कितें उरला न्याय तो तुमी सांग.